मोगल टीव्ही प्रेक्षकांनो, तुमकां बरो दीस मागता. कार्मेल प्रेरण पंगडा तावन सर्व कार्मेलीचा तावन तुमकां जेजूची कृपा आमचो आशिर्वाद ह्या दिसा हांव तुमचेर मागता. पवित्र पुस्तका विशीं सत्तीक समजून आपणाक आमचें प्रयत्न चलता आसतना आज आमी पंचग्रंथ विशयंत जे काय आमी आदल्या आंतड्यांत प्रारंभ केल्ले पंचग्रंथ विशयंत आनीक सत्तीक समजोवणी आपणाक आमी आज प्रयत्न करया. पंचग्रंथांत हांवें 5 पुस्तकां आसात म्हळें. हीं 5 पुस्तकां एकाच लांबायेचीं नात. त्या 5 ग्रंथां पैकी मोठो पुस्तक लेविटिकस लेविशास्त्र हांचो केवळ 27 अध्याय मात्र आसात. उपरांत देवतरोनॉमी ग्रंथ हांचो 30 अध्याय आसात. उपरांत गणन ग्रंथ 30 अध्याय आसात. आनी ताच्या उपरांत निर्गमन ग्रंथांत 40 अध्याय आसात. आनी त्या ग्रंथांतल्या पयल्या पुस्तकांतले अध्याय 50. उत्पत्ती ग्रंथांत 50 अध्याय हो लांब बूक ह्या 50 अध्याय आटापलेले पुस्तक. त्या पंचग्रंथ हाची विशय सूची पळयल्यार कंटेंट ऑफ द पेंटेट्यूक विशय सूची
जेराल विशय तुझे पडले तर हो पंचग्रंथ कसो प्रारंभ जाता उत्पत्ती ग्रंथांत पयलो अध्याय हाचे पयले वाक्य आमी पळयलें तर आरंभात देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली संसाराचें रचप आनी हो पंचग्रंथ कशें आखेर जाता द्वितीय नियमाचें निमाणें पंचग्रंथ निमाणें पुस्तक द्वितीय नियम ताचो निमाणो अध्यायाचें निमाणी वळ त्या उपरांत मोइशे तसलो प्रवादी इस्रायलान उपजोवंक ना सर्वेस्पर ताचे कडेन मुखामुखी उलयल्ले इजिप्तांत फारावे विरोध ताच्या सर्व सेवकां विरोध आनी ताच्या सगळ्या देशा विरोध खुणा आनी अजापा करूंक सर्वेस्परान धरल्या मोइशे सारको हेर कोणूच प्रवादी ना सगळ्या इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार मोइशेन केल्ली तसली व्हड आनी भयंकर कृत्यां हेर खंयच्याय प्रवाद्यान करूंक ना आमी पळयता ह्या पंचग्रंथांत संसाराच्या रचनेसावन मोइशेच्या मरणा पर्यंत आमी त्या पंचग्रंथांत जेराल विशय सुची समजून घेता आमी म्हणटा पंचग्रंथ मोइशेन बरयल्लो म्हणून मोइशे ह्या पंचग्रंथाचो बरयणार तर ह्या पंचग्रंथांत कसले विशय आटापून आसात म्हणून समजून घेतले तर मोइशेन हो ग्रंथ बरयल्लो ह्या विशयांत आमकां समजून घेवंक संपेत जातलें संसाराच्या रचनेतावन मोइशेच्या मरणा पर्यंत ही जेराल विशय सुची पंचग्रंथ आटापता म्हणून हांवें म्हळें पूण जर आमी हर एक पुस्तक उगडून हर एक अध्याय पळयले तर आमकां चड उणें 7 भाग ह्या पंचग्रंथांनी पळोवंक मेळटात कसले 7 भाग पयले चरित्रेच्या फुडें प्री हिस्टरी उत्पत्ती ग्रंथाचे पयले 11 अध्याय आतां म्हणटात प्री हिस्टरी उत्पत्ती ग्रंथांतले पयले 11 अध्याय संसाराच्या आरंभाचें रचनेचें घडीत वर्णवचें तें चरित्रेच्या फुडें प्री हिस्टरी म्हणटात प्री हिस्टरी चरित्रेचे फुडें दुसरो भाग पेट्रियार्कल पिरियड पात्रियार्काची कथा हे उत्पत्ती ग्रंथांत 12व्या अध्यायातावन 30 आनी 6 अध्याय पर्यंत 36 चॅप्टर आमकां पात्रियार्का विशयान अब्राम इसाक जाकोब हांचे विशयान आमकां आयकूंक मेळटा तिसरें जुजेची काणी स्टोरी ऑफ जोसेफ जाकोबाचो पूत हाचे विशयांत चड उणें 15 अध्याय उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटात उत्पत्ती ग्रंथाच्या 30 आनी 7व्या अध्यायातावन 50व्या अध्याया पर्यंत उपरांत चवथो भाग इजिप्तांतल्यान सुटका एक्झोडस निर्गमन ग्रंथाक प्रारंभ जाल्ले हो भाग निर्गमन ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायातावन 18व्या अध्याया पर्यंत ताचे उपरांत भाग सिनाय पर्वतार देवान मोइशे मुखांतर केल्लो चल्लो हो पंचग्रंथांतलो अदीक प्रमुख भाग सिनाय पर्वतार देवान मोइशे मुखांतर केल्लो चल्लो हे आमी निर्गमन ग्रंथाच्या 19व्या अध्यायातावन 19th चॅप्टर ऑफ द बुक ऑफ एक्झोडस तावन गणन ग्रंथाच्या 9व्या अध्याया पर्यंत आमकां आयकूंक मेळटा उपरांत सिनाय तावन मोआब पर्यंत तांणी केल्लें पैन हें आमी गणन ग्रंथांत 10व्या अध्यायातावन 30 आनी 6व्या अध्याया पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा आनी निमाणें मोइशेचें प्रवचन मोआबच्या मैदानार मोआब म्हणल्या गांवांत थंयसर बसून मोइशे बसयल्या गांवाक भितर रिक्षा पयलें तांकां थोडी नियमां दिता हाका म्हणटात द्वितीय नियम जें कितें मोइशे आपल्या लोकांक बसयल्या गांवाक भितर रिक्षा फुडें तांणी दिवची नियमां
हाका द्वितीय नियम दुसरे नियम म्हणटात. त्या विशयांत सर्तीक विवर आमी द्वितीय नियम पुस्तकाचे विशयांत समजोवणी आपणायतना आमकां सर्तीक रितीन समजोवंक साध्य जातलें. हे 7 भाग आमकां पंचग्रंथांत कसले विशय आटापतात म्हणून आमकां तिळशिता. तर चरित्राच्या फुडें इस्रायल प्रजेची चरित्रां आनी निमाणें मोइजेच्या मरणा पर्यंत आमकां ह्या ग्रंथांनी आयकूंक मेळटा. हांवें सांगलें पयलो भाग हो चरित्राच्या फुडें. कित्याक चरित्राच्या फुडें? चरित्र केदारतावन आरंभ जाता. इस्रायल प्रजेची चरित्रां तांच्या पुर्वजांच्या चरित्रांतल्यान प्रारंभ जाता. जे आमी उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायांत आयकता. 12व्या अध्यायांत आमी आयकुचें अब्रामाचें आपोवणें. जुदेव इस्रायल प्रजा समजून घेतात की तांची चरित्रां तांच्या पुर्वजांतल्यान प्रारंभ जाली. तांचे पुर्वज जावन आसात अब्राम, इजाक आनी जाकोब. आनी जाकोब उपरांत 12 कुळयो जाल्यो. तशें इस्रायल प्रजा 12 कुळयो ताका घेवन जियेल्लो राष्ट्र. तर त्या राष्ट्राचे पुर्वज अब्राम, इजाक आनी जाकोब. ताका लागून तांची चरित्रां उत्पत्ती ग्रंथाच्या 12व्या अध्यायांत प्रारंभ जाता. जे कितें 12व्या अध्यायाच्या पयलें आसा उत्पत्ती ग्रंथांत म्हणजे उत्पत्ती ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायांत 11व्या अध्याया पर्यंत हाका प्री हिस्टरी ह्या चरित्राच्या फुडें म्हण आमी म्हणटा. ह्या चरित्राच्या फुडें असल्या ह्या 11 अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळटा संवसाराचें आनी मनशाचें रचप. पयल्या आनी दुसऱ्या अध्यायांत मनशाचें पातक. 3ऱ्या अध्यायांत कायन आनी आबेल आनी तांची संतत. 4थ्या आनी 5व्या अध्यायांत मनशाचें पातक आनी नोयाला जिंकल्लो चल्लो आनी ताचे उपरांत हें 6व्या अध्यायांत 11व्या अध्याया पर्यंत आमकां वाचूंक मेळटा. हें चरित्राच्या फुडें. चरित्र हांवें सांगलें 12व्या अध्यायांत प्रारंभ जाता. अब्रामाचें आपोवणें. ताचे उपरांत अब्रामाची कथा. ताका इजाक जल्मता आनी इजाकाचो जल्म. उपरांत अब्रामाची परिक्षा. निमाणें अब्रामाचें मरण. हें चडवणें 12व्या अध्यायांत 25व्या अध्याया पर्यंत ही सगळी कथा आमकां वाचूंक मेळटा. उत्पत्ती ग्रंथाच्या 25व्या अध्याया उपरांत 30 आनी 6व्या अध्याया पर्यंत आमकां जाकोबा विशय आयकूंक मेळटा. हो इस्रायलचो दुसरो पुर्वज. पयलो अब्राहम, दुसरो जाकोब. इजाका विशयांत आमकां आयकूंक मेळचें अब्रामाच्या कथेंत आयकूंक मेळटा. तातूंत म्हणून अब्राम, इजाक आनी जाकोब तरी अब्राम आनी इजाकाची कथा सांगाता घालून 12व्या अध्यायांत 25व्या अध्याया पर्यंत आमकां आयकूंक मेळटा. 25व्या अध्यायांत 30 आनी 6व्या अध्याया पर्यंत जाकोबाची कथा आमकां आयकूंक मेळटा. तांतूय थोडे संगती इजाका विशयान आमकां आयकूंक मेळटा. जाकोब आनी रेखेल ताचे उपरांत ताची भुरगीं ह्या विशयान सविस्तार रितीन आमकां 30 आनी 6व्या अध्यायांत आमकां आयकूंक मेळटा. उपरांत 30 आनी 7 अध्याया नंतर 50व्या अध्याया पर्यंत आमकां मेळचें सविस्तार विवरण जुजे विशय. जाकोबाचो पूत हो आनी ह्या व्यक्ती विशयांत चडवणे 15 अध्याय आमकां जुजेच्या जिविता विशयांत संपूर्ण तरान विवरण दिल्लें आमकां वाचूंक मेळटा. जुजे एक स्वप्नेली. ताचे विशयांत ताच्या भावांनी करतो मसूर. ताका एका उदकांतल्या बांयंत घालून उपरांत ताका इजिप्तकारांनी तांणी करतो वित्राप. उपरांत इजिप्ताक गेल्लो थंय फरायवराच्या अधीन थोडो वर्स जाल्लें घडीत. त्याच वेळार इस्रायलाक दुखोळ पडलें घडीत. आनी त्या खातीर
दुखोळपटल्या इस्रायल गांवांत खाणा वरवीं नासल्यान इजिप्तांत खाणा वरवीं मेळटा जाल्यार ते सर्व भाव तशेंच ताचो बापूय जाकोब इस्रायल तावन इजिप्ताक येवचें घडीत आनी थंयसर ते बापूय जुजेचे भाव आनी जुजे सांगता मेळचें घटन हें सर्व आमकां उत्पत्ती ग्रंथाच्या निमाण्या भागांत आमकां आयकूंक मेळटा. ताच्या नंतर निर्गमन ग्रंथाचो प्रमुख विशय जेन्ना इस्रायल प्रजा इजिप्तांत कश्ट जाता त्या कश्ट जाल्ल्या प्रजेक सुटका आनी तांणी इजिप्तांत निर्गमन एकजोडत निर्गमन जावन बसयल्ल्या गांवाक वेचें पयण भोव प्रमुख पुस्तक हें ह्या पंचग्रंथांत. कित्याक प्रमुख आमी पास्काचें फेस्त संभ्रमता. पास्क जावन आसा उतरोण आनी पास्काचें फेस्त आमकां क्रिस्तांवांक भोव महत्वाचें फेस्त. कित्याक आमच्या क्रिस्तांव समर्थीची बुन्याद ती क्रिस्तांव धर्माचें बुन्याद पास्काचें फेस्त जेजू जिवन जाल्लें फेस्त. आनी ही उतरोण ह्या उतरोण आमी जेजूची मरण आनी जिवंतपण संभ्रमता तर ही उतरोण पासोवर ह्या विशयात आमी आयकुचें पोरण्या टेस्टामेंटांत निर्गमन ग्रंथांत. जे इस्रायल प्रजा आनी केल्लें तें एक्झोडस ताचें पयण गुलामांतावन सुटकेचें पयण ते गुलाम जावन आसले ताच्या गुलामपणांतावन सुटकेक आयिल्ले हें विवरण आमकां निर्गमन ग्रंथांत वाचूंक मेळटा. प्रत्येक रितीन देवान सिनाय पर्वतार मोइसे मुखांत्र दिल्ले उपादेश ताणें केल्लो घरा. उपरांत लेवी शास्त्र प्रत्येक रितीन कशें इस्रायल प्रजेन देवा मुखार पवित्रताय सांबाळली जाय ह्या विशयांत कायदे नियमां ह्या विशयांत आमकां आयकूंक मेळटात. उपरांत गणन ग्रंथ ह्या ग्रंथांत प्रत्येक रितीन कशी इस्रायल प्रजा सांगाता येवन ताचें गणन जालें. गणन म्हळ्यार स्टॅटिस्टिक्स. ह्या सेन्सस करून ते सगळे सांगाता मेळोन कशें ते पॉयंट करून बसयल्या गांवाक येतात. प्रत्येक रितीन पयणा भशेन तांच्या अरण्यान तांणी केल्ल्या पयणा भशेन आमकां गणन ग्रंथांत आयकूंक मेळटात. आनी निमाणें जेम्याक इडून सांगलें मोइजेन मोआबच्या मैदानार बसयल्ल्या गांवाक भितरीच्या फुडें इस्रायल प्रजेक दिल्ली शिकोवन जावन आसा. पंचग्रंथाच्या निमाण्या पुस्तकांत रिती नियमांत आमकां वाचूंक मेळचें तें मोइजेचे उपादेश इस्रायल लोकांक हाका म्हणटात रिती नियम. तर हे 5 ग्रंथ आमच्या मुखार आमकां आमच्या चलत्या जिवितांत क्रिस्तांवपणाची बुन्याद समजून घेवंक आदार जाता. तर हे आमी चौकाक वचून समजून घेवया. आमी वाचता आसतना खंडीत जावन आमकां ह्या पुस्तकांत लिपून आसलीं स्वता आमच्या क्रिस्ती भावार्थाक जाय आसलो उजवाड खंडीत ह्या पुस्तकांनी आमकां लाभतलो. तुमकां समेस्तांक बरो दीस हांव मागतां देवाचें बेतां. मित्रांनो, तुमचे मुखार हांव परत्यान आयलां एक सवाल घेवन. बिस्पाक कॅथेड्रल कित्याक? बिस्पाक कॅथेड्रल कित्याक? कॅथेड्रल म्हणचो शब्द ग्रीक भाशेंतल्यान येता आनी हाचो अर्थ आसा कदेल वा बसका. आदीं थावन कदेल एक अधिकाराचो संकेत. त्या कदेलार बसून शिकोवचें आसलें, अधिकार चलोवचो आसलो, न्याय तीर्मान करचें आसलें. टिचींग
governing and judging. पापसाहेब शिकवून दिता, ती अधिकृत शिकवणूक बसवून दिता आणि त्या शिकवणेक आम्ही म्हणता एक कथेद्रा वा अधिकारा बरीच शिकवण. आपणाक असलो उंचलो अधिकार आणि जबाबदारी वापरणं पापसाहेब ही शिकवून दिता आणि हर एका भावार्थ्याक इगर्जमातेच्या सांड्याक ती बांधता, हर एकल्यान ती पाळूंक उत्सूक आसा. त्या देखून ताका एक कथेद्रा म्हणटा, अधिकारा बरीच शिकवण. आता पापाचो अधिकार खंय जावन येता? एक कथेद्रा खंय जावन येता? जेजून पेद्रूक दिल्ल्या अधिकारांत येता. जेजून पेद्रूच्या हातीन सावयो दिल्लो आनी अधिकाराची उतरां सांगलेली, कोणाची पातकंत बक्षिताय ती बक्षतली, असल्या एका उतरांत येता. आनी हाचो एक संकेत जावन सा पेद्रूच्या बासिलिकाक रोमान तुमी गेले आसल्यार थंयसर कातेद्रा पेत्री पेद्रूचें कदेल आसा, हांवें पळयलां. आनी फेब्रुवारीच्या 20 आनी 2 तारखेर ह्या कदेलाचें फेस्त जाता. चेअर ऑफ सेंट पीटर, पेद्रूच्या कदेलाचें फेस्त वा आनी एका अर्थान पापसाहेबाक आसच्या अधिकाराचें फेस्त. आता कशें पापसाहेब सार्वत्रिक इगर्जमातेक वडील, मुखेल आनी शिकोवणदार तशेंच प्रादेशीक इगर्जमातेक वा दियेसीसीक त्या दियेसीचो गवळी वा बिस्प शिकोवणदार जावन आसा. कॅनन लॉ म्हणटा इगर्जमातेचें कानून, the diocesan bishop is bound to teach and illustrate to the faithful the truths of faith which are to be believed and applied to behavior. By whatever means seen most appropriate, he is firmly to defend the integrity and unity of the faithful to be believed. तरीकुनो एका गवळ्याक शिकोवचें मात्र न्ही, पवित्र करचें, साक्रामेंत भेटोवचें, संभ्रमचे आनी अधिकार चलोवचो जबाबदारी आसा. परत्यान कॅनन म्हणटा, बाय द एपिस्कोपल कॉन्सक्रेशन बिशप्स रिसीव टुगेदर with the office of sanctifying, the office also of teaching and ruling. तरीकुनो हो बिस्प ती आपणाची अधिकार वा जबाबदारी चलयता. आनी हर एका दियेसीसीत एक कॅथेड्रल आसा, तें त्या दियेसीसच्या गवळ्याची इगर्ज आनी थंयसर ताका म्हूण नमयल्लें एक कदेल आसा, ताका आमी कॅथेड्रा म्हणटा. त्या देखून तें कदेलाची इगर्ज जावन पावता कॅथेड्रल. आता सगळ्या बिस्पांक एक कॅथेड्रल ना, कोण दियेसीसचो गवळी म्हणजे कोण अधिकारार आसा त्या बिस्पाक मात्र कॅथेड्रल आसा, रिटायर्ड बिस्पांक कॅथेड्रल ना. आता वाटिकनांत वा सा पेद्रूच्या बासिलिकांत पेद्रूचें कदेल आसा जाल्यार पापसाहेबाची इगर्ज ती न्ही. पापसाहेबाची इगर्ज वा कॅथेड्रल दुसरीच आसा, रोमाची कॅथेड्रल. खंयची ती? सांजुआंव लातेरान, सेंट जॉन द लॅटरन बेसिलिका. ती वाटिकनांतल्यान भायर आसा आनी ती जावन आसा पापसाहेबाची नीज फिरगस. आनी थंयसर पापसाहेबाक म्हणून दवरलेलें एक कदेल आसा आनी हांवूय थंयसर पावलां. आनी थंयसर लागीं आसलेल्या रावळेरांत पापसाहेब रावताले. 1309 इसवेंत पापा क्लेमेंट पांचवो फ्रांसाक वचून थंयसर रावलो. ते म्हणसर हर एक गवळी, हर एक पापसाहेब सांजुआंव लातेरान त्या रावळेरांत रावताले. आनी उपरांत केला 1370 इसवे उपरांत ताणें येवन आतां वस्ती करच्या जाग्यार म्हणजे वाटिकनांत सांजुआंवच्या कॅथेड्रलार लागसर त्या बंगल्यान रावूंक सुरू केलें. तर भावांनो आनी भयणीनो, बिस्पाच्या कदेला विशयी तुमची जाणवाय इल्ली तरी वाडली. देव बरें करूं. अनेक फावटी मेळया.
कुड्या फुलांची बाटी सोपता करमेलमान मस्वा शुशुन जैसा संतान नरिस दिता सरकार करमेल कुड्या फुलांची बाटी सोपता करमेलमान मस्वा शुशुन जैसा संतान नरिस दिता Thank you.